वर्सांवर्स आज ह्या दिसा मडगांवच्या जामा मशिदींतल्यान जुलूस भायर सरता आनी तो सगळ्या शहरांतल्यान वचून मागीर हांगा येवन काबार जाता आनी हांगा मागीर त्या लोकांक सरबत दिता. हें ट्रेडिशन हांव जेन्ना ह्या घरांत रावपाक आयलां 1982 तेन्नाच्यान पळयतां, तेन्नाच्यान तें चालू आसा आनी म्हाका तें सदां आपयता आनी हांव तुमकां सदांच येता आनी सेंड ऑफ करता. जुलूसाच्या दिसाक जे आसा आमी सगळे गोवा स्टेटाचे म्हणजे मुस्लीम बंधू जे आसा हे ट्रेडिशनल जे आसा आमचे गोंयकारांचे जे ट्रेडिशन आसा ईद मिलाद जुलूस हो करपाक लागून आयज आमी भायर सरला आनी आमी एकूच संदेश दिता की आमचे सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव हे जे आसा आयज ईद मिलादून नबीची जे आसा तांकां सगळ्यांक मनोनीत परबी आनी गोंयचे राज्याचे मुखेलमंत्री जेणे आमकां सकाळी फुडें वीश करून बेस्ट विशीस दिला तांकां आनी दामू नायकाक तांकांय आमी जे आसा बेस्ट विशीस दिता ते सदांच ते आमच्या वांगडा रावल्या आनी मुखारूय जे आसा आमचे जे मुस्लीम बंधू वांगडा ते रावतले आनी सदांच आमचे फेस्टिवल जे आसा आमचे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे गोंयांत जे आसा ट्रेडिशन जे आसा आमी सांबाळून दवरतले. Like, subscribe and get notified.